हांव इतलेंच सांगता, आमचो सिन्सियर आहा म्हणून highest number of drug cases are detected and people are arrested in Calangute constituency. प्रत्येक आमदारान आपले आपले कॉन्स्टिट्युएन्सीन कितें इलिगॅलिटी जाता त्यो पळोवपाची गरज. हिंगा ट्रकाचो प्रश्न ना, हिंगा आनी कसलोच प्रश्न ना, हिंगा प्रश्न आहा करप्शनाचो. आनी corrupt officers will not be tolerated हें सदांच मनोहर पर्रीकर म्हणटालो. आनी तेजी लिगसी जर तर फुडें व्हरतलो जाल्यार डॉक्टर प्रमोद सावंतान should not come under any political pressure. आमचे Goa police force is very clear and clean. जर तर असल्या ऑफिसरांक आयज आमी सूट दिली जाल्यार we are sending a precedent that हें सगळें गोंयान एलावड आहा म्हणून. तशें आमी एलाव करूंक पारना. बाबू म्हणटा खंयचो पॉलिटिशियन ट्रक म्हाजे एकूय ना, ट्रक आख्खे बार्देजाचे आहा. जेन्ना चीफ मिनिस्टरान सांगलें लोकांची घरां रिपेर कर, लोबरां थिंगासुनूच येतली, पेडणेसुनूच येतली, फातरूय थिंगासून येतले, खडीय थिंगासून येतली, बाकीचे सगळे वस्तू थिंगासुनूच येतल्यो. 500 रुपया कोण दिवंक सोदिना. That burden will finally go on the local person. हेंकां ब्रायब कित्याक दिवया? It's not only about the trucks, it is also about the corruption what is going on in that coastal belt. पूण सर म्हणटा तो एकूच पुलीस ऑलरेडी ना, ऑलरेडी थिंगासरलो आमदार जो आहा बाब सोपटे, तेणें कितलेच फावटी तेजेर कंप्लेन केल्या verbally to the honourable chief minister. Action जावंक ना because कोणाचें तरी ताका ब्लेसिंग आहा.